आज आमची श्रमधाम कन्सेप्टाची रॅली आनी अधिवेशन आसा। आज संबंध आमी काणकोण म्हालांतल्यान फाटल्या वर्सा श्रमधाम हो कन्सेप्ट हो बलराम चॅरिटेबल फाउंडेशनाच्या थ्रू सुरू केलो आनी ताच्या माध्यमांतल्यान फाटल्या वर्साक आमी 20 घरां बांदिली आनी ह्या स्वयंसेवकाच्या कार्यकर्त्याच्या माध्यमांतल्यान आमी सांगें, केपें, धारबांदोडा आनी आतां प्रियो अशा माध्यमांतल्यान सगळे व्हॉलंटियर्स वचून ती काम करतात। आनी एक आमचे साणिल्लेच गांवपण म्हणजे ही हो श्रमधाम कन्सेप्ट हो वेगळो कितें न्ही, त्यातलें गांवपण, मनीसपण आनी प्रत्येक मनशाक सांबाळपाची अशे तरेची तांक गांवपणा आशिल्ली आनी ती पुनर्स्थापीत करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आमचो प्रयत्न जाल्लो। आमचे व्हॉलंटियर्स जे आसा की दर गांवांक वचून म्हणजे एखाद्या सोसायटीचे एक 35-40 कार्यकर्ते वचून ती काम करतात आनी अशा तरेन आमी घरां ही एक स्वयंस्फूर्त म्हणजे लोकसहभागांतल्यान घर बांदपाचें काम आमी म्हणजे समाजांतलो गरीब शेवटचो मनीस एखादो अपंग आसतलो, एखादी विधव आसतली जेचे फुडले एक 8-10 वर्सां किंवा फुडें वचून केन्नाच ते घर बांदूंक शकना अशा भयणीक आदार दिवपाच्या दृश्टिकोनाचो आमचो कन्सेप्ट आसा। आनी आज सगळे आमचे स्वयंसेवक जवळ जवळ काणकोण मतदारसंघांतल्यान 1000 स्वयंसेवक जे आसा की महिला आनी आमचे बाकीचे कार्यकर्ते आसा स्वयंसेवक ते आज आमी रॅली काडटले आनी त्या नंतर शेवटचो कार्यक्रम आसा आमचें अधिवेशन म्हणजे आमी हो कन्सेप्ट हो आसा तो सगळ्या स्वयंसेवकांक कळचो की बाकीचे अन्य जे काणकोणकार लोक आसात ताका कळचो, गोंयच्या जनतेक कळचो आनी आमकां अपेक्षा आसा की गोंयभरांतल्या जनतेन लोकांनी सगळ्यांनी ह्या कन्सेप्टाक सहभागी जावचें। कांय लोकांक जाका आर्थीक जे सदन आसा त्या लोकांनी आमकां मदत करची आनी अशा लोकसहभागांतल्यान गरिबांची घरां बांदपाचो श्रमधाम हो कन्सेप्ट तो फुडें वचचो ह्या अपेक्षेन आज आमी ही रॅली आनी हें अधिवेशन घातलेलें आसा। तुमकां कितली खुशी दिसता की तेन्ना तुमी लोकांच्या घरां बांदून दितात, फाटले खेपे तुमी 20 बांदले, हे खेपे बी तुमी बांदत आसा। खरें म्हळ्यार मनीसपण जागोवप हो आमचो मनशाचो एक कर्तव्य, आमचो एक मनीस ह्या नात्यांतल्यान की शेजाऱ्याक एखादो मनीस जर अपंग आसत जर जाय त्या मनशाक मदत करप ही आमची संस्कृती आसा आनी त्यामुळे त्याच संस्कृतीचो भाग म्हणून आमी सगळे जाण काम करतात। म्हणजे एखाद्या आमी गेल्या वर्साक पयलें आतांय पळयता म्हणजे अत्यंत जाका जो गरीब आसा जो निराश जाला जो हताश जाला आसा ताज्या जिवनामध्ये एक प्रकारचो उजेड दिवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान ताका एक आनंद दिवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान ताका एक जगपाची आशा निर्माण करपाच्या दृश्टिकोनाचो प्रयत्न आमी करता आनी ताचो अनुभव जो आसा न्ही आमी सगळे कार्यकर्ते आमी घेतात। श्रमधामाचें जें हें बी आहा जें तुमच्या मनान रुजलेलें आहा हेका पयली पालो केन्ना फुटलो? श्रमधामाचें बीज जें आसा न्ही म्हजो आजो आसतलो, म्हजो बापूय आसतलो, हे लोक आमी गांवांनी रावतात आनी गांवांत रावतना हांवें म्हज्या ल्हानपणाक पयलें म्हणजे सरकाराचे तसे खूप मोठे बेनिफिट गरिबी बाकी हे सगळं पहिले आज सुदैवान म्हणटा गोंयच्या जनतेच्या आशिर्वादान कार्यकर्त्या आशिर्वादान आज सभापती आनी हांव 4 फावटी आमदार जालो। त्यामुळे म्हजो आशिल्लो तो जो भाव जो आसा तो एक करता आमच्या सगळ्या काणकोणच्या कार्यकर्त्यांनी ताका जिवंत मनाक आसता म्हणून जायना तो की तो कार्यकर्त्यांनी जो आसा न्ही की ताका एक प्रकारची म्हणजे हय अशें म्हणून जे आसा ताका आवाज दिल्या मुळे जे आसा न्ही हे कार्यकर्त्यांच्या बळाचेर हे श्रमधाम कन्सेप्ट जितको तुमचो उत्सव दिसता आनी लोकांचो अशें दिसून येता की तुमच्या मनात आनीकूय बी आहा जी तुमी पेरून ताका खंय तरी फ्रुट्स मुखार लोकांनी कार्यकर्त्यांनी जे आमकां शक्य आसा मदत केली आसा आनीकूय प्रकल्प आनीकय प्रकल्प आसा खूब प्रकल्प आसा की ताजे फुडले जो प्रकल्प आसा म्हज्या तकलेन आसा कार्यकर्तो सक्षम असो म्हजें कन्सेप्ट म्हणजे कार्यकर्तो आसा न्ही म्हणजे म्हज्या बरोबर काम करपी जे कार्यकर्ते आसा ताका केन्नाच कोणाचे बरोबर हात पसरपाची पाळी येवपा येना तो ह्याच म्हणजे आमी काम करतात आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी म्हणजे अनेक प्रकारचे विशय आसा की सुदैवान जे आसा न्ही की आजची जी पोशक वातावरण आसा पोशक वातावरण इतल्याच मात म्हणटा की आज हांव आमदार आसा हांव सभापती आसा गोंयाक आमचें सरकार आसा आनी केंद्राक सरकार आसा अशा तरेचें सुपीक वातावरण जें आसा न्ही खंय केन्नाच मेळूंक शकना आनी त्यामुळे आज माननीय आमचे पंतप्रधान तसो विचार करता, आमचे मुख्यमंत्री विचार करता आनी हांव स्वता विचार करता आनी त्यामुळे कार्यकर्त्यां एक प्रकारचो अशा तरेचे म्हणजे सरकार असलें म्हणून जायना तें सरकाराचो बेनिफीट आमी कशें पद्धतीन करपाक जाय कशें करपाक जाय ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आमी सगळे प्रकार म्हणजे कार्यकर्त्याच्या ताकदीचेर हें सगळें फुडें वता।
बाकीचे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे जे आमदार आसा आतां मिनिस्ट्रीन आसा ते तुमचे कडेन भासाभास कितें केल्या की बाबा आमी आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सी बऱ्याच कडेन जे आसा न्ही आमकां सांग्या आमी सुभाष फळदेसाय आसा ताज्या मतीन आमी 2 घर घेतलेले आसा सावड्डे आसा आनी ताज्या मतीन आमी घर घेतले आसा